जातीनुई पारा प्रभु तुझी याद करता दिसाच्या दिनुई पारा प्रभु तुझी याद करता प्रभु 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 तुझी याद करता वैरी येवूंक आदार तुजो दी म्हूण सदांच मागीत आसा दी म्हूण सदांच मागीत आसा दिसाच्या दिनुई पारा प्रभु तुझी याद करता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मोगल पावणी भयणीनू आयचे हे मीस भेटयता फ्लॉसी भाग्यवंत जुदासाच्या ताका दिनवासनेचे मीस भेटता थँक्स गिविंग टू सेंट जूड. तेच भाशेन ह्या मिसांत मीस भेटयतात फॉर इलोरा वानिया फर्नांडीस हे धाकटुल्या भुरग्याचो आयज पयलो birthday, the first birthday. We pray that the Lord bless this child and also the parents. This bashin ह्या मिसांत आमी मागुया रॅन्स and युजिना आयज तांचे सिव्हिल मॅरेजाचो दीस देवा लागीं मागुया देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तांचे काजार बेगीनूच इगोर्जेंत जावं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया जल्माचे दीस क्राइस्टन झॅक कोयलो देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं ताचो जल्माचो दीस इट्स हिज बर्थडे. वी प्रे द लॉर्ड ब्लेस हिम एंड कीप हिम ऑलवेज अंडर हिज लव केअर प्रोटेक्शन. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया ओतम्या पासत जॉन फर्नांडीस दमाजो आनी आंतोनेता फर्नांडीस नातिविदाद आणि लुदोमिरा वेगस आगोस्टिनो आंताव ह्या सगल्यांक देवान तांची सगल्यांची पातकां बोगसून तांकां सोर्गेचें सूख फावो जावंक ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन आमी मागुया फॉर द हिलिंग ऑफ रोलैंड हू इज एडमिटेड इन GMC and his oxygen level has gone down. We pray the Lord touch him and heal him. So also we pray for John Fernandez having kidney problem and has swelling all over the body. Again we pray the Lord touch and heal this person. And we also pray for the healing of Yvonne Fernandez who is suffering from cancer. We pray that the Lord touch her and heal her. We surrender her into the hands of God. The Lord, our mighty healer, touch all these people and that they may always put their faith and their trust in God, knowing that Jesus is there to heal them. मोगल भावनी भयणीनू ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पवित्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागून सदांच आंकवार मोरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करपून तातून मागता. सोर पलवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुम्या काकूत कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या काकलूत सारा बापा तुझ्या आदारान मात तुका फावो ते पोरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसायलोलें सूख सोडूंक आमी धांवता. वाटेर आडलून पडों न जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमचे सुमया
तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी तो खरो देव तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. भाग्यवंत पावलून एफिसकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, हांव सोमयाचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां, तुमचे आपुण्याक सोबता तसलें जावं दी तुमची जिवीत. सदांच खालती जायात, दुलोब आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्ले एकवट शांतीच्या बानपासान सांबाळूंक तुमच्या जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकूच बोरवाशान तुमकां आपयल्यात. तशेंच एक कूड आनी एक ओतमो आसा, एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगळ्यां वयर, सगळ्यां भितर आनी सगळ्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. असल्या मनशा सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सोरेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी ताचेर जियेता तीं सगळीं. संवसार आनी संवसारांतली सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सोरेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चलूंक मेळत? ताचे पवित्र ठिकाण्यांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोल हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तून लोबदाना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयनात, तसलोच मनशाक. असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सोरेस्पोराचो आशिर्वाद आनी त्याच सोरवंडरा देवाची कृपा. असल्या मनशाक ताका सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेता जाकोबाच्या देवा. असलीच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. उद्गार. सोरेस्पोराक जोय जोय. बापा स्वर्गीच्या आनी प्रिथिवीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासतां, कित्याक स्वर्गीचे राजाचें गूट तुवें ल्हानाक उक्तें केलें. सोरेस्पोराक जोय. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांक म्हणलें, अस्तोम ते थावन एक खूब चोडोन मांडटा तें पळोवन तुमी रोखडीच पावस येता म्हणटात आनी तशेंच घडटा. आनी दोखीणी थाव वारें मात्तोच तुमी म्हणटात गरमी जातली आनी तशेंच घडटा. आरे डोंग्यानो, प्रितुमीचें आनी मळबाचें तोंड कशें पारकुचें तें तुमी जाणून हो काळ पारकूंक तुमचे लागीं जायना तर? नीट सारकें कितें तें तुमचींच तुमी कित्याक थारायनात? देखीक तुज्या प्रतिवाद्या बरोबर अधिकाऱ्याशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच जाता तितलेंय कर, नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातांत दीत आनी कोसाब तुका बंडकोणींत घालीत. निमाणी धुमडी फारीक करीसोर थंयचो तूं सुटचो नाय म्हूण हांव तुका सांगता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भावनी भयणीनो, सोरेन किर्केगार्ड हो जावन आसा एक डेन्मार्काचो एक फिलॉसॉफर. तो
जेन्ना तो ह्या संवसारांत आसलोलो तेन्ना ताणें हे एक उतर म्हणलोलें. ताची एक डिक्टम हो कितें म्हणटालो तो हिज कोट्स, ताची एक कोट हांव तुमकां सांगता. सॉरेन किर्केगार्ड इज ऑल्सो अ थियोलॉजियन लेगून तो म्हणटा अशें, लायफ कॅन ओनली बी अंडरस्टूड लुकिंग बॅकवर्ड्स, बट इट मस्ट बी लिव्ड लुकिंग फॉरवर्ड. म्हणल्यार जिवीत मनशान फकत फाटल्यान पळोवंक पयल्यार ताची आमकां समजणी मेवता, पूण तें जिवीत आमी जिवंक जाय फुडें पळोवन. व्हेरी नायस वर्ड्स अँड व्हेरी ट्रू. आयच्या शुभ वर्तमान आमी आयकता जेजू आमकां सांगता, वस्तूम ते तावन एक खूब चोडोन मांडटात पळोवन आमी रोखडेच म्हणटात पावस पडटा, पावस येवचो आसा, हे येवचो आसा. हाऊ कॅन वी नो? बिकॉज वी नो इट हॅज रेन्ड इन द पास्ट. मोगाल भावनी भयणीनो, लायफ जिवीत आमकां एक शिकयता. वी नीड टू लूक एट लायफ अँड लर्न थिंग्स इन आवर लायफ्स. आमी कोत्ता वी लूक एट दी एक्सटर्नल, पूण देव जायते फावटी आमकां कितें जेजू सांगूंक सोदता, लूक एट द टायम, ट्राय टू लूक वॉट इज बियॉन्ड. आनी कोणी देवाचे उतर आमकां सांगता, भाग्यवन पावलो म्हणटा दुसरे कोरिंथीयांची चिठीन 5:7 ओडी, वी वॉक विथ फेथ नॉट बाय सायट. आमी पळयता दोळ्यांनी दिश्टी पडटा ताचे वरवीं आमी चलना, पूण भावार्थान आमी चलता. जेजू आमकां सांगता बरेपणाचें जिवीत जिवंक, मागण्याचें जिवीत जिवंक ह्या संवसारांत, एकवटाचें जिवीत जिवंक. हेंच आमकां भाग्यवन पावलो आमकां सांगता आयच्या पयले वाचपांत, जेन्ना तो म्हणटा तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जावं दी तुमचें जिवीत. आतां हो प्रश्न, कितें जावन आसा म्हजें आपोवणें? वॉट इज माय कॉलिंग? व्हेरी व्हेरी सिंपल. थोडे दीस आदी आमी आयकिलां देवाचें उतर आमकां म्हणटा, भाग्यवन पावलो आमकां सांगता आमचें आपोवणें इज ओन्ली दीस. जेजून आमकां सगल्यांक आपोवणें दिलां, जेजू क्रिस्ता सोवें. देवान आमकां सगल्यांक आपोवणें दिलां, क्रिस्ता सोवें. कसलें जिवीत जिवंक पवित्र आनी पातक मेकळी ताचे मुखार आमी आसूंक. ताचे मुखार, देवाचे मुखार आमी पवित्र आनी पातक मेकळी ताचे मुखार आमी उबी रावंक, हें जावन आसा आमचें आपोवणें. दीस इज आवर कॉलिंग. आनी हे कशे भाशेन आमी जिवंक जाय तें आमकां आयच्या वाचवान परतून आमकां भाग्यवन पावलो सांगता. कितें म्हणटा तो, खालती जायात, सोंसणिकाची, एकामेकाच्या मोगान सोसात, एकामेकाक मोगान सोसात. वय वयर सकयल जाता दुसऱ्यांचे मोदें, एकामेकाचे मोदें वयर. अंडरस्टँड वन एनदर. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीचे बांदपासान सांबाळूंक तुमचे जाता तितले उपाय घेयात. नो सिंपल, अ हंबल लायफ, मोगाचें जिवीत, समजिकायेचें जिवीत, सोंसणिकायेचें जिवीत. हें जिवीत जिवंक आमकां देव आपयता ह्या संवसारांत. आनी जेन्ना आमी हेच असलें जिवीत ह्या संवसारांत जियेता मोगाळ भावनी भयणीनो, तेन्ना आमी देवाच्या मुखार आमी पवित्र आनी पातक मेकळी ताचे मुखार उबी रावंक आमी उबी रावतलीं. वी विल बी फ्री. आनी दीस इज एक्झॅक्टली वॉट जीजस सेज. शुभ वर्तमान जेजू म्हणटा, यू नो विथ एवरीथींग. तुमकां गोमना कशे भाशेन तुमकां जिवंक जाय तें व्हेरी सिंपल. कृपा मागुया देवाची आमी सदांच मोगान, एकवटान आनी सोंसणिकायेन, शांतीन जिवीत जिवंक ह्या संवसारांत. Bejoy dawi amchi dara, des borobar amchi chitna, manta toslikor voidana, bodo somia amchi mona, ditau tuka fula fora, bodo somchi Sheta mola, upon kolchak voding fora, magda wami duchi bala.
मोगाळ भावनी भयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितोळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचे मन पातकांतले मेकलें कोर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ही आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सोर्फकाल आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटाव, तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव, जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशे पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन बाबार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोवन उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली. देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटो आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पुती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां तेंच प्रार्थना सगळी काल जाणताव बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नीक पडूंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान होत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाचाय. कित्याक राजगोडी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बरी करून मोगान काल जाणता आस्त तोंडांनी एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. मोगाल भावणी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणार, आमचो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती आनी हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. मनशाचो पूत आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सोर्गींच्या जेवणांत पोत्तून पोत्तून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारीक जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सोर्गींच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu nakamagagreska, Jesu kange sogli morai. Tu Jesu, tu smakazai, tu Jesu, tu smakazai. Jesu nakamakavorwi, Jesu kange sogli podwi. Tu Jesu, tu smakazai, tu Jesu, tu smakazai,
Tu Jezu, Tu's म्हाका जाय. Tu Jezu, Tu's म्हाका जाय.